बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोत मानता देवा, सोर पदवेदार बापा, स्वर्गार आणि पृथ्वीच्या रचणारा आणि जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुता आमच्या सुम्या तो पवित्र आत्म्या वरवीं करपी संभवलो, आंकवार मरेतान जल्मलो, पोंच पिलाता काल ताणें कोर्स सोंसले, ताका कुर्सा सोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो, तो मेल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवून जालो, स्वर्गात चडलो, सोर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, तुयेंतान जिवे आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, वक्तांचो एकतार, पातकांचे बोगसुने, कुडीचे जिवनपण, सासणाचे जिवीत. आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताणेन पडू दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सांत आंतोन, ओत्सुऱ्यांचो मिलाग्रींचो, काकूत कोर पातकां बोगोस मेनीन जेजू. सांत आंतोन, ओत्सुऱ्यांचो मिलाग्रींचो, काकूत कोर पातकां बोगोस मेनीन जेजू. सांत आंतोन, ओत्सुऱ्यांचो मिलाग्रींचो, काकूत कोर पातकां बोगोस मेनीन जेजू. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जसं आदी आतां सदां सदां काल. आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां तान्नेन पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सांत आंतोन, ओत्सुऱ्यांचो मिलाग्रींचो, काकूत कोर पातकां बोगोस मिनीन जेजू. सांत आंतोन, ओत्सुऱ्यांचो मिलाग्रींचो, काकूत कोर पातकां बोगोस मिनीन जेजू. सांत आंतोन, ओत्सुऱ्यांचो मिलाग्रींचो, काकूत कोर पातकां बोगोस मिनीन जेजू. सांत आंतोन, ओत्सुऱ्यांचो मिलाग्रींचो, काकूत कोर पातकां बोगोस मिनीन जेजू. सांत आंतोन, ओत्सुऱ्यांचो मिलाग्रींचो, काकूत कोर पातकां बोगोस मिनीन जेजू. सांत आंतोन, ओत्सुऱ्यांचो मिलाग्रींचो, काकूत कोर पातकां बोगोस मिनीन जेजू. सांत आंतोन, ओत्सुऱ्यांचो मिलाग्रींचो, काकूत कोर पातकां बोगोस मिनीन जेजू. सांत आंतोन, ओत्सुऱ्यांचो मिलाग्रींचो, काकूत कोर पातकां बोगोस मिनीन जेजू. सांत आंतोन, ओत्सुऱ्यांचो मिलाग्रींचो, काकूत कोर पातकां बोगोस मिनीन जेजू. सांत आंतोन, ओत्सुऱ्यांचो मिलाग्रींचो, काकूत कोर पातकां बोगोस मिनीन जेजू. सांत आंतोन, ओत्सुऱ्यांचो मिलाग्रींचो, काकूत कोर पातकां बोगोस मिनीन जेजू. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जसो आदी आतां सदां सदां काल. आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितांक तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताणेन पडू दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सांत आंतोन, ओत्सुऱ्यांचो मिलाग्रींचो, काकूत कोर पातकां बोगोस मेनीन जेजू. सांत आंतोन, ओत्सुऱ्यांचो मिलाग्रींचो, काकूत कोर पातकां बोगोस मेनीन जेजू. सांत आंतोन, ओत्सुऱ्यांचो मिलाग्रींचो, काकूत कोर पातकां बोगोस मेनीन जेजू. सांत आंतोन, ओत्सुऱ्यांचो मिलाग्रींचो, काकूत कोर पातकां बोगोस मेनीन जेजू. सांत आंतोन, ओत्सुऱ्यांचो मिलाग्रींचो, काकूत कोर पातकां बोगोस मेनीन जेजू. सांत आंतोन, ओत्सुऱ्यांचो मिलाग्रींचो, काकूत कोर पातकां बोगोस मेनीन जेजू. सांत आंतोन, ओत्सुऱ्यांचो मिलाग्रींचो, काकूत कोर पातकां बोगोस मेनीन जेजू. सांत आंतोन, ओत्सुऱ्यांचो मिलाग्रींचो, काकूत कोर पातकां बोगोस मेनीन जेजू. सांत आंतोन, ओत्सुऱ्यांचो मिलाग्रींचो, काकूत कोर पातकां बोगोस मेनीन जेजू. सांत आंतोन, ओत्सुऱ्यांचो मिलाग्रींचो, काकूत कोर पातकां बोगोस मेनीन जेजू. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जसं आदी आतां सदां सदां काल. आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी,
आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तान्नेन पडून दिव नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. Sant Anton, Otsorianzo, Milagrinzo. काकूत कोर पातकां बोगोस मिनीन जेसू. Sant Anton, Otsorianzo, Milagrinzo. काकूत कोर पातकां बोगोस मिनीन जेसू. Sant Anton, Otsorianzo, Milagrinzo. काकूत कोर पातकां बोगोस मिनीन जेसू. Sant Anton, Otsorianzo, Milagrinzo. काकूत कोर पातकां बोगोस मिनीन जेसू. Sant Anton, Otsorianzo, Milagrinzo. काकूत कोर पातकां बोगोस मिनीन जेसू. Sant Anton, Otsorianzo, Milagrinzo. काकूत कोर पातकां बोगोस मिनीन जेसू. Sant Anton, Otsorianzo, Milagrinzo. काकूत कोर पातकां बोगोस मिनीन जेसू. Sant Anton, Otsorianzo, Milagrinzo. काकूत कोर पातकां बोगोस मिनीन जेसू. Sant Anton, Otsorianzo, Milagrinzo. काकूत कोर पातकां बोगोस मिनीन जेसू. Sant Anton, Otsorianzo, Milagrinzo. काकूत कोर पातकां बोगोस मिनीन जेसू. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी आतां सदां सदांकाल आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडू दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. Sant Anton, Otsorianzo, Milagrinzo. काकूत कोर पातकां बोगोस मिनीन जेसू. Sant Anton, Otsorianzo, Milagrinzo. काकूत कोर पातकां बोगोस मिनीन जेसू. Sant Anton, Otsorianzo, Milagrinzo. काकूत कोर पातकां बोगोस मिनीन जेसू. Sant Anton, Otsorianzo, Milagrinzo. काकूत कोर पातकां बोगोस मिनीन जेसू. Sant Anton, Otsorianzo, Milagrinzo. काकूत कोर पातकां बोगोस मिनीन जेसू. Sant Anton, Otsorianzo, Milagrinzo. काकूत कोर पातकां बोगोस मिनीन जेसू. Sant Anton, Otsorianzo, Milagrinzo. काकूत कोर पातकां बोगोस मिनीन जेसू. Sant Anton, Otsorianzo, Milagrinzo. काकूत कोर पातकां बोगोस मिनीन जेसू. Sant Anton, Otsorianzo, Milagrinzo. काकूत कोर पातकां बोगोस मिनीन जेसू. Sant Anton, Otsorianzo, Milagrinzo. काकूत कोर पातकां बोगोस मिनीन जेसू. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसा आदी आतां सदां सदां काळ आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपतो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तान्नेन पडून दिव नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. Sant Anton, Otsorianzo, Milagrinzo. काकूत कोर पातकां बोगोस मिनीन जेसू. Sant Anton, Otsorianzo, Milagrinzo. काकूत कोर पातकां बोगोस मिनीन जेसू. Sant Anton, Otsorianzo, Milagrinzo. काकूत कोर पातकां बोगोस मिनीन जेसू. Sant Anton, Otsorianzo, Milagrinzo. काकूत कोर पातकां बोगोस मिनीन जेसू. Sant Anton, Otsorianzo, Milagrinzo. काकूत कोर पातकां बोगोस मिनीन जेसू. Sant Anton, Otsorianzo, Milagrinzo. काकूत कोर पातकां बोगोस मिनीन जेसू. Sant Anton, Otsorianzo, Milagrinzo. काकूत कोर पातकां बोगोस मिनीन जेसू. Sant Anton, Otsorianzo, Milagrinzo. काकूत कोर पातकां बोगोस मिनीन जेसू. Sant Anton, Otsorianzo, Milagrinzo. काकूत कोर पातकां बोगोस मिनीन जेसू. Sant Anton, Otsorianzo, Milagrinzo. काकूत कोर पातकां बोगोस मिनीन जेसू. Sant Anton, Otsorianzo, Milagrinzo. काकूत कोर पातकां बोगोस मिनीन जेसू. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी आतां सदां सदांकाल आमेन. मागणे. नमान तुका सांत आंतोन, तूं वर्तुताय फूल निर्मोल्याचे आनी अनोद क्रिस्तांवपणाचो. हांव तुका मानतां जाणटीकायेच्या आनी देव मोगाच्या बोडव्याक आनी कुशाल बरीत जाता इतल्या देन्यांनी देवान तुका बोल्ला मन दिवन भोव कालतेपण काकूत आनी मिलाग्री करचे देणे. व्हडा बोरव्याशान आनी कालतेपणान
हांव तुजे लागीं मागतां. विनोद कोर म्हूण ह्या किरकोळा पातक्या पासून जो एका आकांताच्या वेळार तुजे लागीं मागता. मागता त्या मोगा पासून मिनीन जेजूच्या जो तुवें केलोय इतले पावटी तो तुज्या हातार खेळटा आसतना. एकोणतीक संपलोल्यांची आदारा तूं वळखताय कितली म्हाका गरज ती ह्या देण्याची जे तुजे वरवीं मागता. आमेन. There is a painting in the National Gallery in London of which I am particularly fond. It shows St. Anthony at the entrance of a church distributing loaves of bread to the poor with his fellow friars. It was painted in 1662 by the Flemish painter Wilhelm van Herp. In St. Anthony's times, cities were becoming more and more important, especially with the emergence of the bourgeois, which was thriving in the field of commerce. However, if wealth was increasing on one hand, on the other hand, the number of poor people and the insensitivity towards them was increasing too. A number of times, St. Anthony, a friend of the poor, urged people to turn their minds towards real wealth, that of the heart, which promotes goodness and mercy, the two treasures which we can store in heaven. In one of his sermons, the saint exhorts people in this way. You rich people, make yourself poor friends, welcome them into your homes, so that in their turn they will welcome you into the eternal dwellings, where there is the beauty of peace, confidence, security, and the wealthy rest of eternal satisfaction. Immediately after the saint's death, numerous charities sustained by the friars arose around the basilica. During the centuries, they have taken care of many poor people. In this way, numerous little miracles occurred, which, even if they did not make the headlines, changed the lives of so many people. In fact, Anthony has never left his friars without the donation for the poor made by many generous people. Pope St. John Paul II recalled this fact in 1998. He said, "This is how that precious initiative called Bread for the Poor began. This initiative has always been active, even during the most difficult times, times affected by misery and poverty like the two world wars. In time," added the saintly Pope, "many of these initiatives merged into today's St. Anthony's Charities, which is operating effectively in all continents and makes the less fortunate feel the balm of brotherly love." I'm here in front of all these photos left by devotees of St. Anthony to thank him for graces received in difficult times. Among these images, there is one of a young woman from North Africa who came here a few days ago to thank her beloved St. Anthony. In the month of March, at the height of the pandemic, she was alone and moneyless, with her child suffering from a high fever.
She was afraid, he may have contracted coronavirus. But at the same time, she didn't want to take him to the hospital for fear the child could be taken away from her. Not knowing what to do, she had come here to the Basilica to seek the saint's help. And the saint did indeed help her. He did so through a friar who, seeing her crying, accompanied her to the offices of the Bread of the Poor, St. Anthony's Charities, which immediately took her under their wing. Let us therefore turn to the saint so that he may teach us to love the poorest of the poor and the suffering. Dear St. Anthony, please teach us not to love only ourselves, our loved ones, and those who love us. Please help us to think about others as well, especially the unloved. Help us to practice solidarity with the poorest of the poor by helping us to be their brothers and sisters. Help us to recognize the Lord in the poor and the suffering, so that He may welcome us with love in the Father's house. We ask this through Christ our Lord. Amen. सगळ्यांक तुमकां देव बरो दिसत्यो तुमकांय देव. आनी मागीर मोगाचो येवकार ही आयची मिसाची भेटीन. आयची मिसाची भेट आमी देवाक दिन वाचून भेटयता. मिसीस जिता एडना वेगस हिच्या जल्माच्या दिसाक देवाक दिन वाचून देवान तिचेर भरपूर आशिर्वाद घालूंक हे भेटेंत मागुया. तशेंच दुसरे इंतेसा आमी भेटयता मारिया एवजिनिया फेर्नांडीस हिच्या ओतम्या पासत आनी विन्सेंट कुलासो हाच्या ओतम्या पासत देवान तांकां सर्गीचें सूख फावो करूंक हे भेटेंत मागुया. हेर सगळी आमची मागणी आमी देवा मुखार दवरुया. स्टेफनी वाज आपणा पासत मागूंक लायता ताचेय पासत ताच्या वावरांत ते सुफोड जावंक ताचेय पासत मागुया. तशेंच जी परिस्थिती आमची भोंवतणी चालू आसा ती मनान दवरून सगळीं जीं कोण बरीं ना तांकां पेकोवणेचो हात लाय म्हूण दोतोर नर्सी आनी हेल्थ वर्कर्स आसात तांचेर देवाचो आशिर्वाद घाल. तांकां राख आनी सांबाळ हो वावर करूंक तांकां कृपा दी म्हूण मागुया. इल्लोसो वेळ ओगीच रावन आमची जण एकल्याची मागणी देवा मुखार आमी दवरुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणा विणे कोणाच्यानूच जेजू सोमी अशें म्हणूंक जायना. बागयून पावलो कोरीतकारांक पयले कोरीतकारांक 12 वेसोरान 3रे वळीन आमकां सांगता, जेजू दाविदाचो पूत, जेजू आमचो सोमी. दोर दिसाक ह्या संवसाराचे पोदवेक लोबदलोल्याक, संवसारांत पयशांक गूल जाल्ल्याक, संवसारांत पोदवेक आनी मानाक दोर दिसाक वावुरतल्या सगल्या आमच्या बाबा भयणांक एकूच
जेजू सांगता की हांव तुमचो सोमी म्हज्या फाट लाव करतात तेन्ना सगळे खालतीकायेन पातका विरेत आनी ह्या संवसारांत तुमी म्हजें राज विस्तारूंक वावरात. तर ह्या सोम्याक आमचो सोमी करून घेवंक आनी खिरीत भाशेन आमचो जिविताचो माज तो जावंक दर दिसाक आमी वावरूंक ह्या मिसान खतखत्यान आमकां कृपा आनी बोड मागून घेवया. आनी पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमच्या पातकांची दूख धरून सगलीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सूर पदवीदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यून सदांच्या कुवारमारी सगल्या देवदूतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सूर पदवीदार देव आमची काकूत करूंक आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवंक. सोम्या काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर. सोम्या काकूत कोर. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, तुजी मांडावळ कधीच चुकोना. नोश्टें तें सगलें आमचे तान पयस कोर आनी आमच्या फायद्याक पडटा तें सगलें आमकां दी. ह्या आमी खालत्या खर्चान मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेतान राजपूत चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. पयलें वाचप. ताणें म्हाका कुश्टायलो पूण आतां म्हजें चुरचुरे केलें आनी तोबियास म्हज्या पुताक हांव पलयतां. तोबिताच्या पुस्तका वेलें वाचप. त्या दिसांनी आना बसून आपल्या पुताची वाट पळयताली. कोण एकलो येता तो आपलो पूत म्हणून तिका रोखडीच खात्री जाली आनी तिणें बापायक म्हणलें, पळय तुजो पूत येता आनी ताचो सांगाती ताच्या बरोबर आसा. बापायशी पावचे आदीं राफायलान तोबियासाक म्हणलें, तुज्या बापायचे दोळे उगते जातले म्हूण हांव तुका खात्री दितां. हें मासलेचें पीत तुज्या बापायच्या दोळ्यांक तुवें लावंक जाय. ह्या वक्तान ताचे दोळे सणसणटले पूण ते ताच्या दोळ्यांतलीं धवी फुलां काडून उडयतले. आनी तुज्या बापायक नव्यान नदर येतली आनी तो पळयतलो. आवय धांवून आयली आनी आपल्या पुताच्या गोमट्याक वेंग मारून तिणें म्हणलें, म्हज्या पुता, आतां म्हजें मरण येता, कित्याक हांवें तुका पळयलो. आनी ती रोडली. तोबीत उबो जालो आनी आंगणांतल्यान दाराशी येवंक लागलो पूण ताचे पांय लागनासले. तोबियास ताचेशी आयलो. ताच्या हातांत मासलेचें पीत आसलें. बापायच्या दोळ्यांचेर फूंक मारून ताणें म्हणलें, भिवू नाका बापा. हें म्हणून ताणें ताका ओकोत लायलें. थोडो वेळ तें तशेंच दवरलें आनी मागीर दोनूय हातांनी ताच्या दोळ्यांतली साय ओडून काडली. तेन्ना बापूय तेच्या गोमटेक वेंग मारून रोडलो. ताणें म्हणलें, म्हज्या पुता, तूं म्हजे दोळ्याची बावली, तुका हांवें देखलो. आनी उपरांत ताणें म्हणलें, देवाक वाकाणणी, ताच्या थोर नांवाक वाकाणणी, सगल्या ताच्या पवित्र दुतांक वाकाणणी, ताच्या थोर नांवाक वाकाणणी, सासणाच्या सासणाक. ताणें म्हाका कुश्टायलो
पूण आतां म्हजें चुरचुरें केलें आनी तोबियास म्हज्या पुताक हांव पोलेतां. देवाचें उतर हें. उद्गार. ओतम्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर. ओतम्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर. जीव आसोर सर्वेस्पराची वाकाणणी करतलो. सगळे म्हजे जिणीत म्हज्या देवाक गितां गायतलो. जबाब. ओतम्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर. सर्वेस्पर सदांच खऱ्या उतराचो. दुमाळो भोगतल्या खात्री तो नीत करता. बुकेल्यांक तो गिरास दिता. कोयद्यांच्यो सांकली सर्वेस्पर तोडून उडयता. जबाब. ओतम्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर. सर्वेस्पर कुड्ड्याचे दोळे उगडटा. भागोवलेल्यांक नीत उबी करता. सर्वेस्पर पोरक्यांक राखता. अनाथ भुरग्यांक आनी विधवांक सांबाळटा. जबाब. ओतम्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर. पर्या मनशाची सर्वेस्पर अपुरबाय करता. पूण पातक्याची पावलां तो घुस्पायता. सियोना, जो पिळगेचे पिळगेन तुजो देव, तोच सर्वेस्पर राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. जबाब. ओतम्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर. उद्गार. सोमी म्हणटा, कोण म्हजो मोग करता जाल्यार म्हजें उतर सांबाळटलो आनी म्हजो बाप ताचो मोग करतलो आनी आमी ताचे तांय येतल्या. हालेलुया, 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 हालेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मार्कू पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सुम्या. देव मंदिरांत शिकयतना जेजून उलोवन म्हळें, क्रिस्त दाविदाचो पूत अशें धर्मशास्त्री म्हणटात तें कितें? तर पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान उलोवन तोच दावीद अशें म्हणटा, म्हज्या सोम्याक सर्वेस्पराचें उतर हें, म्हज्या उजव्या हाताक बस, तुज्या दुस्मानाक हांव तुज्या पांयां तोडा घालता. म्हणटूच दावीद ताका आपलो सोमी म्हणटा, तशें जाल्यार तो ताचो पूत कसो जाता आनी लोकांचो व्हड जोमो खुशे मनान ताका कान दितालो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोगाळ बाबा भयणीनो, आदल्या कोरारान जुदेवाची पोरसां जेन्ना बासायलेल्या देसांत पावली, इस्रायलाक पावली, तेन्ना किरीत भाशेन एक मेसियस वो राजाक ती आवडेताली. सॉल हो तांचो राजा जालो, पूण ताणें आपले राजवटकेन किरीत भाशेन शांती समाधान आनी बरी खुशालकाय न्हीद हाडूंक तो वावरूंक ना. सगल्यांक एकठांय धरूंक किरीत भाशेन तो फुडें सरूंक ना. सॉल गेल्या उपरांत दावीद राजा कसो हे पोरचेचो राजा जालो आनी दाविदान किरीत भाशेन आपले पोरचेक शांती समाधान न्हीद आनी सगळे भावपणाचे एकचार ताणें तांकां दिले. इतलें की ताचे राजवटकेक एक व्हड फौज आसली
आनी ताची राजवटकी बरी चलताली. सगलो इस्रायलाचो लोक दाविदाच्या राजवटकेन कुशाल आसलो. दावीद खरें राजा, देवान धाडलेलो गुडीक तोच आमचो मसियस अशें इस्रायल पोरजा समजताली. पूण ती जाणा आसली हो मसियस न्हू, कित्याक आमकां येवचो आसा तो सुरवंडार देवान भासायला. तो येतलो आनी आमकां सगल्यांक ह्या संवसारांतल्या वायटांतले आमकां निवारतलो अशें ती पोरजा रावताली. आनी बाबा भयणीनो, अशेंच कितें जेजूच्या काळार जालें. जेजू संवसारांत आयलो तेन्ना तो मसियस काय म्हूण फारिजियो, धर्मशास्त्री आनी सादुकी ताका विचार करताले. आनी जेजूक ते पुणें म्हणटाली, जरी तर हांव देवातान आयला, हांव तो देवाचो पूत, कित्याक हांव आनी बाप एक. जे कितें हांव करतां तें बापा विणें हांव करतां, कित्याक बाप म्हाका सगल्या शक्तीन आनी बोडांत हें करूंक म्हाका आपल्या प्रेरणान भरता. आनी ताका विचार करता आसतना ताका म्हणटालें, तर तूं जावन आसाय तो दाविदाचो पूत, तूं जावन आसाय तो येता तो मसियस अशें जुदेवांची पोरजा ताका विचार करता आसतना काय बरें जेजू तांकां म्हणटा, क्रिस्त दाविदाचो पूत अशें धर्मशास्त्री म्हणटात तें कितें? जेजूचो विचार घालता. आनी काय बरें तो म्हणटा, कित्याक दाविदानूच पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान उलोवन अशें म्हणलां, म्हज्या सोम्याक सर्वेस्पराचें उतर ये. म्हणजे दाविदूच तर एक राजा जावन, दाविदूच तर एक व्हड ते पोरजेचो राजा जावन म्हाका सोमी म्हणटा जाल्यार बाबा भयणीनो, तुज्या दुस्मानाक हांव तुज्या पांयां तोडा घालतलो. तर राजा आपूण राजा जावन म्हाका सोमी म्हणटा जाल्यार हांव ताचो पूत कसो जाता? म्हणजे हांव ताचेहून ताचो व्हड जालो, हांव ताचो राजा जालो, हांव ताचो मुखदोम कसो जालो. खरें बाबा भयणीनो की दाविदाचे कुडयेंतल्यान जेजू जल्मलो. जेजू ह्या संवसारांत आयलो आनी आमकां सगल्यांक सोडवून ताणें फावो केली. पूण हो जेजू सोमी म्हणूंक सगल्यांक आमकां पवित्र आत्म्याचें प्रेरण गरजेचें. आनी हें भाग्यून पावलो पयल्या कुरीतकारांक बरोवन 12व्या सोरांत 3रे वडीन म्हणटा, पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणा शिवाय हो विणे कोणाच्यानूच जेजू सोमी अशें म्हणूंक जायना. आतां जेजू संवसारांत आयलो तेन्ना जुदेवांक म्हणटालो, हांव आयला देवाचें राज ह्या संवसारांत हाडूंक. आनी जुदेवाची पोरजा कुशाल जाली. समजली दाविदाच्या काळांत जशें राज आसलें शांतीचें, दाविदाच्या काळांत जशें राज आसलें नितीचें, दाविदाच्या काळांत जशें राज आसलें एक व्हड फौज, एक व्हड पदवेचें, ते भाशेन जेजू ह्या संवसारांत राज हाडटलो म्हूण. पूण बाबा भयणीनो, जेजूचें राज दुसरेंच आसलें. जेजू ह्या संवसारांत सगलीं जीं पातकां जियेतात तांकां आपलें पातक नाटक करूंक आनी आपले नवसोनी करूंक आपलें राज विस्तारूंक आयलो. जेजू ह्या संवसारांत जे पदवेचे गुलाम जाल्ले, जे पयशांचे गुल जाल्ले, तांकां आपली ही सगली विकोटाय सोडून आपूण देवाचे पूत म्हूण ओळखून घेवन आपलें जिवीत सुदारप करूंक देवाचें राज विस्तारूंक आयिल्लो. जेजू ह्या संवसारांत भावपणाचें राज विस्तारूंक आयलो. जेजू ह्या संवसारांत विधवांक, अनाथांक, कोण नासलेल्यांक बाबा भयणीनो दर्शन दिवंक आयलो आनी तांकां समाजांत तांचे हक बाबा भयणीनो दिवंक तो आयिल्लो. असलें राज जेजू विस्तारूंक सोदतालो. पूण जुदेवांच्या मनान बाबा भयणीनो सगलें पदवेचें, सगलें शक्तीचें जे कोण गुलाम आसले तसलें राज ते बाबा भयणीनो आवडटाले. पूण असलें राज हो मेसियस हाडूंक येवंक ना. आनी हाका लागून जेजू म्हणटा, म्हजें राज ह्या संवसाराचें न्हय, म्हजें राज म्हज्या बापान तुमकां ह्या संवसारांत हाडूंक फावो केला तसलें राज हांव विस्तारूंक वावुरतां. आनी बाबा भयणीनो, हें आपल्या जिवितांत ताणें केलें. देवाचो पूत जावनूय आपूण आमचे खातीर बोली कसो ह्या संवसारांत खुर्सार उमकडून मेलो आनी आमकां बाबा भयणीनो शांती समाधान ताणें दिलें. देवा सोशी परतून आमकां आपणायलोलीं भुरगीं ताणें केलें. जे कोण गुलामपणान जियेताले, जे कोण विकारी वखदांक लब्ध नासले, जे कोण पयशांचे गुल जाल्ले, जे कोण पदवेचे गुलाम जाल्ले, असल्या मनशांक खालतीकाय आनी सेवा कितें तें ताणें दाखोवन केली. एकामेकाचो मोग आमी कसो करचो तें बाबा भयणीनो शिकवण आमकां ताणें दिली. तुमी तर एकामेकाची किरीत भाशेन सेवा करूंक सोदतात, पयलो तुवें दुसऱ्यांचो चाकर जावचो हें बाबा भयणीनो ताणें आमकां
आपल्या उदाहरणा वरवीं आपल्या शिसांचे पांय धुवन आमकां ताणें शिकवण दिली. बाबा भयणीनो, ह्या दुनियाची, ह्या संवसारांत आसलेल्या सोम्याची आमी बाबा भयणीनो फाटलावदारां. तर आमकां कसलें आमंत्रण जेजू दिता. आमी सगल्यांनी ह्या संवसारांत दुसऱ्यांची सेवा करून, आमी सगल्यांनी पदवेचे गुलाम जायना जावं, आमी सगल्यांनी ह्या संवसारांत आसा ते पयशांचे आमी किरीत भाशेन गुलाम जावन 4 दिसांनी आमी मौजा आनी सगली हेर संवसारांत आसलेली वंदावणीक आमी गुल जाता, त्यो सोडून दिवंक आमच्या पातकांची नवसरणी आमी करूंक हो जेजू आज आमकां आमंत्रण करता. आमी सगल्यांनी किरीत भाशेन अनाथ सोंसतल्यांक, पिडेवंतांक आनी जे अत्याचार सोंसतात तांकां सुटका दिवंक बाबा भयणीनो जेजू आमकां आमंत्रण करता. तर ताचें राज विस्तारूंक आमी वावरुया. ह्या संवसारांत जियेतना जेजू सोमी आमी हें उतर म्हणटा तेन्ना आमच्या जिविताचो सोमी तो जावं, आमच्या जिविताचो खरो मास तो जावं आनी ताचे वरवीं आमच्या जिवितांत आमी प्रेरणा घेवन अदीक आनी अदीक पवित्र आत्म्याचे शक्तीन भरून ताचें राज विस्तारूंक वावरूंक आमकां सगल्यांक कृपा आनी बोड मागून घेवया. तेन्नाच बाबा भयणीनो, आयच्या स्तोत्र भाशेन आमी म्हणटल्या आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर. मोशा बाबा भयणीनो, हे मोशा आनी तुमचें बलिदान सूर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें सामून मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्या पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेव. काकलूत सरा बापा, तुजेर पातयेवन तुका बेटोवणी करच्याक हे वेदी भोंवतणी आमी सोमल्या. दया करून आमची पातकां बगोस आनी ह्या बलिदाना वरवीं सगलें आमचें जिवीत नितळ निर्मळ जावं दी. आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सूर पदवीदारा आनी सासणाचे देवा, सूर काडयेन सूत आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं मनशाकूड तुवें रुचले, ताचेच वरवीं नव्यान आमकां तुज्या सारकेची केली. ह्या खातीर सगलीं रोचनां अनुदान करता तुजी सेवा. प्रितुमे तुका वाकाणटा थारोवन मेळिल्ली तुजी पोरसां. स्वर्गार एका ताड्यान तुका दिन वाजता तुज्या सोंता भक्ताची सोबा. देखून सगल्या देवदूतां सांगाती संतोसान आमी निरंतरी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दोळवरांचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्ग आनी संवसार बोल्ला तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराची नांवी येता ताका सोय. उत्सर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची सोय. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कुश्ट मरोन सुसूंक विचारी ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मुळे. हो
तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेचपरी जेवण जातूच ताणें कास घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणे, तुमी सोमेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही मोशा रोगताची कास, नव्या आनी सासणीक कोराचें हें रोगोत, पातकांचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोतलें, हें मोशा उगडासा करा. Babartaco good porgo tuya. Sumia Jesu ami hauna kata. Ani Sitle pieto, title spoki, tu voi povanie su. Ami tu ce morgota. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्शिवणपणाचो आमी भक्तीपडूंक ग्रास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सर्वणीची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत येवतले आम्हा समेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो ग्रास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोणी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्ग बरोबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनू शिवणपणाचो बरवंसो धरून मेल्यान त्या आमच्या बाबा भयणीची काकूट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरचुरीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची इवेदी भोंवतणी एकठांय जालेल्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरी देवाची माई सांगातीचो पोती भाग्यून सुसे भाग्यून धर्मदुतान सूर काडी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोय मागावूंक आमकां फावो कर. जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेसू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या कोणान सूर पदवीदार बापा, सूर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. ओदीक आनी ओदीक जेजू आमचो सोमी जाल्यार आमी ताचे गोवाय कशे ह्या संवसारान अनितीचेर आनी हेर भ्रश्टाचाराचेर आड सुसूंक आमकां जेजू मागण्यांतल्यान शिकयता. खतखत्यान जेजून शिकयलेले मागणे सगळी बरोबर आमी म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी सर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां थालनीत पडूं दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सूर वायटांतले आमकां निवार. दया करून हे जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरोंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो अशा नोतरेकता तर आमकां तुजी उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण जे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचे दिसगा आनी तुजे कुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूं तिका एकवटान सांबाळ. तुजी येता आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सव्या आसूं. माय मोगान एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेले तूं संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शेले तूं संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शेले तूं संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी.
ही देवाची शिरी वस्त जेसू ह्या संवसारान सगळ्या भ्रश्टाचाराचेर आनी हेर अनितीचेर झुजूंक आमकां आपयता. ताच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगळे आमी सुभागी. तुझे म्हाका फावो ना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. आत्मीक कुमया खातीर मागणे मोगाळा जेजू, मोगाळा जेजू, तूं भोव पवित्र संस्कारान तूं भोव पवित्र संस्कारान हाजीर आसाय म्हूण हाजीर आसाय हांव म्हूण सोत मानता. हांव सोत मानता. सगळ्या वस्तूंन हांव सगळ्या वस्तूंन हांव तुजो मोग करता तुजो मोग करता आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक म्हज्या आत्म्यांत घेवंक आशेता. हे घडयेक हे घडयेक तुका हांव संस्कारांत घेवंक शकना म्हणटच आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजान ये. तूं म्हज्या काळजान आसा म्हूण समजून हांव तुका वेंगयता आनी आक्कीच तुका आयकपडटा. तुजे कडसून केदींच वेगळी जावं म्हाका दिवं नाका. आमेन. Stacia mea, maga povitku, Christace culi, moșetaroncu. काळजाचे सुचा कोर मुझे काळीज तुझ्या काळजासारखे तुला बा काळजाचे सुचा जाव तो आमचो मोग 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 कतावीन काळजा अंकवार मरेच्या जाव तो आमचे तारण पवित्र काळजाचे सुचा चुचुरे तो आमचे कोर कतावीन काळजा मरेच्या विनोद कोर आमचे बसून पवित्र काळजाचे सुचा हांव तुजेर पातयेता प्रार्थुया सर्वेस्परा आमच्या बापा तुझ्या पुताचे कुडीन आनी रोगतान तूं आमकां पोसताय जिबेन आनी उतरांनी मात न्हय बगो सोतान आनी कोरण्यांनी तुजे ताय आमचो बाबार्थ आनी मोग दाखोवंक आनी अशें सुर्गीच्या राज्यान भितर सरूंक तुज्या पवित्र आत्म्यान आमकां चलय हे आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. एक ल्हानशी चोत्राय फाल्यां वर्ल्ड एनवायरमेंट डे
आनी वर्ल्ड एनवायरमेंट डेयाक आमी ह्या आमचे सृश्टी पासत जायतें करपाक जाता. पॅन्डेमीक चालू आसा आनी कर्फ्यूय चालूच आसा म्हणटच आमी भायर सरूंक कडेन जावची ना सगळीं एक कम्युनिटी कशी. पूण जण एकल्यान जाता ते भशेन आपल्या घरा भोंवतणी हे सृश्टी पासत आनी सृश्टींतल्यान आमचे पासत जें कितें करूंक जाता तितलें करपाक फाल्यां सगल्यांनी आमी सयेक घेवचो. वेगवेगळे वेबिनार्स घडून हाडलेले आसात फाल्यांच्या दिसाक. तातूंतल्या एकान तरी आमी वांटो घेवया घरा लागीं आसात तेन्ना आनी तातूंतल्यान सावन आमचें एनवायरमेंटल कॉन्शियसनस जें आसा तें वाडोवपाक प्रयत्न करुया. आमची तरणाटीं चिकाली यूथ फार्मर्स क्लब ह्या फाल्यांच्या दिसाक ऑर्गेनिलिशियस म्हणजे एक स्टोर लॉन्च करतात. हेंच मतीन दवरून रिवायव रिस्टोर फाल्यां ताचो लॉन्च जातलो. पूण तुमी सगल्यांनी तातूंत भाग घेवपाक तुमकां सगल्यांक एक सयेक आसतलो. फोन नंबर्स थंयसर घातलेले आसतले. तातूंतल्यान तुमी तांकां कॉन्टेक्ट करून भोव करून तुमची भाजी आनीक हेर जेवणाच्यो वस्तू तांचे कडल्यान तावन तयार करून घेवंक जातात. तर हो एक इनिशिएटीव तांणी जो सुरू केला भोव करून हाचे मुखार कम्युनिटी फार्मींग सुरू करपाक हो सयेक ही आमची तरणाटीं घेतली. तांकां आमचो सयेक तांकां आमचो सहकार आमी दिवया आनी ह्या वर्ल्ड एनवायरमेंट डेयाक सृश्टी पासत आनी सृश्टींतल्यान आमचेच पासत आमी एक पावल मारुया. सर्विसपूर तुमचे सगळे आसूं तुमचे सगळे आसूं आनी सूर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून याद जेजूचे गवाय ह्या संवसारांत जावं त्याच क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे बोड उपकार.